GTDC Chairman and Saligaon MLA Kedar Naik laid the foundation stone for a protection wall at Bandeshwar Gumti in Pilanmara area under Water Resource Department scheme. The project aims to strengthen local infrastructure and safeguard the surrounding area. आयज बाईच्या हातीनसून हे शुभकारण जाल्ले आसा. कालूच आमी गिरी गांवांत फोर आर्म्स तशेंच शेडीचे आनी पेवजाचे इनॉग्रेशन केल्ले आसा. अशें सगळे पंचायतींनी बाईची खुबशी कामां जाल्ली आसा. सगळ्यांचो बाईचेर मोग आसचो आनी जाता तितकी बाईच्या हातीनसून ह्या फुडें कामां जी उरल्या ती बाईच्या हातीनसून कामां जावची. आमचो सगळ्यांचो एकवटान आमी बाई वांगडा रावया आनी आमचो बाईचेर आमी आशिर्वाद दवरुया. सावळे लेक ह्याच्या सायडीन बांदेश्वर म्हाराजाच्या फाटल्यान जी रिटेनिंग वॉल आसा ती WRDच्या मार्फत आमी घेतलेली आसा आनी तेजें आमी फावंडेशन स्टोन घातला. फुडल्या 2-3 दिसान काम सुरवात जातलें. अजय बाईन सांगलां तशें एवरी मनसून जेन्ना येतालो आनी आमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येताले एक भंय सदांच आसतालो की गाडी हांगा पडची न्ही आनी हे लँडस्लायड जावचें न्ही म्हणून. कित्याक एवरी मनसून इल्ले लँडस्लायड हांगा जायत वयताले. ताका लागून प्रायोरिटी म्हणजे कंटिन्युअसली म्हज्या फाटल्यान लागलेले हे बेगीतले बेगीन काम जावंक जाय. हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल WRD मिनिस्टर आनी तशेंच इंजिनियर आसा परुलेकर आमोणकर तेंचे उरलेल्या स्टाफांकूय की तेंच्यांनी बेगीतले बेगीन आयज आमकां सँक्शन करून आयज आमी एक काम फावंडेशन स्टोन घालून फाल्यां परवाच्यान काम सुरवात करता. आमचो एकूच हेतू आशिल्लो की बिफोर मनसून हें काम सुरवात जावचें आनी फुडें फर्दर लँडस्लायड जावचो न्ही आनी गाडी हांगा पडची न्ही. बांदेश्वर महाराज आमचो हांगा आसा तेजें आमी ब्युटिफिकेशन करतले ह्या कामाच्या माध्यमांतल्यान. हे सगळीं कामां फुडें व्हरता आसतना अजय बाईन म्हटलें की म्हाका श्रेय वयता म्हाका न्ही म्हाका दिसता पंचायतीकूय इक्वली हेजो श्रेय वयता. म्हाजे जिल्हा पंचायतीक वता. म्हाजे सगळे पंचायत मेंबर डेप्युटी सरपंच अजय आसा एक्टींग सरपंच आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर रेश्मा बांदोडकर अध्यक्ष नॉर्थ गोवा पंचायत मेंबर अंकिता अश्विनी म्हणजे सायजल नांव मेंबर जाला. साईजलाचें नांव घेवपाक उगडास ना. तो साईजल म्हजे मित्र करण गोवेकर VDC कन्वेनर आनी तशेंच हे सगळ्या लोकांचो आशिर्वादान ही कामां म्हाका दिसता आमी एक टीम म्हणून जेन्ना फुडें व्हरता तेन्ना ही कामां फुडें व्हरपाक बरी पडटा. सो ताका लागून एक काम करून हे जातकूच ह्या हॉटफिक्सिंग ऑफ रोड आनी वेरियस हेजे रिटेनिंग वॉल हे कामां ऑलरेडी सँक्शन जालेलें आसा. तशेंच हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की आतां म्हणजे एक 4 दिसां पयलीं 12 कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सँक्शन केल्या आनी सगळीं व्हडलीं कामां आसा ती. सो ही आमकां फुडल्या 1 म्हयन्या भितर पळोवपाक मेळटली. आमची एकूच हें आसा की बिफोर मनसून जाता इतली कामां करपाची कित्याक मनसून एकदां लागलो पावस हीट जालो काय आमकां कामां फुडें व्हरपाक मेळना. सो एक टीम म्हणून आमी काम करता आनी टीम म्हणून काम करता आसतना भाजप सरकारूच आमकां साथ मेळटा. चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळे कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स हांचो साथ मेळटा आनी लोकांचो आशिर्वाद आनी ह्या आशिर्वादान आमी सगळीं कामां जी आसा एक टीम वर्क म्हणून फुडें व्हेल्या. अजय बाईन सांगलें वेरियस कामां म्हणजे ती आमी प्रायोरिटी म्हणटा तशी इलेक्ट्रिसिटीक दिल्या. अंडरग्रावंड ऑलमोस्ट कंप्लीट जालें आमचें. 15 एमएलडी प्लांट आमचे हितून येता. नवे पायपलायनी घातले नवे OAच्या घातलेले आसा रिजर्वर घातलेले आसा आनी एक सगळीं कामां हॉटमिक्सिंग ऑफ रोड आसूं आमचे हॉल आसूं पंचायत घरां आसूं म्हणजे ऑल रावंड डेवलपमेंट आनी ऑल रावंड डेवलपमेंट करता आसतना आमी बऱ्या तरेन आमचो वुमन्स डे सेलिब्रेट करता. आमचो श्रावण मासूय सेलिब्रेट करता. आतांच तुमी सालिगांव फेस्टिवल पळयलें तें आमी सेलिब्रेट करता. लोकांच्या मदीं एक उत्साह दवरप आमची महिला जी आसा तांकां एम्पावर करप महिला सशक्तीकरण करप आनी आमचे यूथ जे आसा तांकां मोटिवेट करून कामां आसूं जावं आनी कितें बिजनस सुरवात करपाक लागून अजय भाई आपआपले नवे आयडियान बरी गार्डनां बरे कार्यशाळा वर्कशॉप भुरग्यांक लागून बायलांक लागून कितलेशेच वर्कशॉप ते घेता. सो ताका लागून हांव सांगता की एक टीम वर्क सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आसता आनी एकठांय जावन फर्स्ट टायम म्हणजे पंचायत मेंबर सरपंच जिल्हा पंचायत आमदार आनी सरकार फर्स्ट टायम म्हाका दिसता ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एकठांय जावन आमी काम करता आनी ताका लागून ही सगळीं आमकां कामां फुडें वता आसतना दिसता. आनी एकदां हांव फक्त लोकां कडेन मागीर तुमचो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसचो म्हणून तुमच्या आशिर्वादान ही सगळीं उरलेलीं कामां जी आसा आमी जाग्यार घालतले. सगळ्यांक देव बरें करूं.